नमस्कार हांव कार्बिना बार्बोसा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। देंवती आसलेले दोंगुल्ल्यो 25% अदीक कातोत्तात तांकां 25 लाख रुपया फारीक करपाची कॅस फावो करूंक आपणाचे खातें बिलांत बदल हाडूंक येवजिता म्हूण टीसीबी मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें। पूण बिलांत जो बदल हाडटात तो रोवपाचे जागे आसात ते रोवपाचे जागे करूंक दिवचो ना अशेंय ताणें सांगलें। आतां मेरेन टीसीपी कडेन 900 केसी पावल्यात, जातून कायदे आड केलेल्या प्लॉट आनी दोंगर कातरप आसा अशें राणेन सांगलें। सगळे व्हडले प्रोजेक्ट उबारतात ताका इंडियन ग्रीन कावन्सिलाची परवानगी घेवची पडटली, पूण गोंयांक कायद्यान वचपा शिवाय दुसरी वाट ना अशेंय ताणें सांगलें। Today we have taken we had a detailed meeting with the town planning board, and in the town planning board various issues were discussed. In the media, several hill cutting and several issues that have been discussed, and constantly direction was in the direction of the town and country planning department. Not a single issue reported by the media has the permission of the town and country planning department. Every decision that has been, every action that was taken by the concerned individual, action has been taken by the town planning department. FIRs have been filed, and we are moving for fresh amendments. That even in the past the rule was like this, that first you have to file, if he has gone beyond 25% gradient, he has to file department has to file FIR, and then the court would decide. Court can decide, because court has to decide, and what we want to do is bring in amendments so that immediately if it is beyond 25% and is established fact, we want to bring in a fine of about 25 lakhs in this particular thing. So I am moving the file now, so that we immediately fine. So people have to fear actually from hill cutting beyond 25% gradient. माझ्या स्वतःच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी माझ्या स्वतःचे कॉन्स्टिट्युएन्सी धारखंड म्हणून एक एरिया, थंय एकट्या मनशाने इल्लिगली 100 प्लॉट मारले। आज आता ऑफिसरांक आम्ही बोर्ड मिटिंगेन घेतल्या की डिसिजन घ्या की 70 आणि उसगांव माझ्या कॉन्स्टिट्युएन्सी स्ट्रिक्टली ते धरपाक जाय। आता कोणी प्लॉट मारले, कशे कितें मारले हे अशें आता हांव काल मिटिंग आनी पंचायत मेंबराची घेतली, म्हाका कळ्ळें क्लोजर कितलेय केसीसचे जाल्या। तुम्ही म्हणटा न्ही डिपार्टमेंटान एक्शन घेवंक जाय, डिपार्टमेंटान 900 केसीसचेर एक्शन घेतल्या, आनी 900 केसीसचेर एक्शन घेवन आमकां ते मागीर फायनल क्लोजराक केसीस येता, तेंचेर एक्शन कितें आहा तें जायत ना। म्हणून आमकां अमेंडमेंट ह्या दर्जा प्लॉटिंग इल्लीगल केल्यार, ऑर्चर्ड लँडान प्लॉटिंग इल्लीगल केल्यार कमीत कमी 25 लाख फायन आम्ही घालतले। एरिया वायज आम्ही स्पेसिफिकेशन करून आम्ही एक टेबल करतले, 5,000 and above, 10,000 above, 25,000 and above, एक 3 कॅटेगरी करून आम्ही ते फायन घालपाचो आमचो प्रयत्न असतो। हे ग्रीन हब्स आर डेव्हलप करायची गरज आहे, लोकांची वस्ती वाढत चालली गोवामध्ये, पण त्याच बरोबर वाढताना सामान्य जनतेचे जीवन एक सुखीने व्हायला पाहिजे आणि त्याला योग्य तऱ्हेचे बेनिफिट्स मिळायची गरज आहे। मोबायलाक फावो तो नेटवर्क मेळना म्हूण वेर्णे गांवच्या लोकांक बरीच अडचण उबी जाल्या। थंय मोबायलाचो टावर ना म्हूण फाटली साबार वर्सां त्या वाठारांतली शिकपी जनावरांची भिरांत आसून पर्यंत 2 ते 3 किलोमिटरां चलून लागींच्या दोंगुल्लेचेर वचून वो रस्त्या कुशीक रावन फोन करतात। अशे परिस्थितीक लागून शिकप्यांक आपणाचें शिकप आनी शिकपाचे असायनमेंट आसात ते शाती पावोवंक अडचण जाता। कोणाचीय भलायकी बिगडली जाल्यार थंय 108 एम्ब्युलन्साक आपोवंक लेगीत फोन करूंक मेळना। गरबे सोस्तोऱ्यो वेळार हॉस्पिटलांत पावोवंक फोनाची कव्हरेज मेळटा त्या जाग्यार सोयऱ्यांगेर वचून रावतात। हांव आसा वेल्ल्या गांवाक सांग्यार, आनी म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळयता ती भुरगीं जी आसात ती हांगा एक सायडीच्यान रावन कोण वयर रावन ही नेटवर्काची जी एरिया आसा थंय उबे रावन मोबायलाचेर आपले जे असायनमेंट आसा स्कुलाचे ते करतात। आनी कितलीशींच भुरगीं पळोवंक शकतात तुमी हांगा रावल्ले आसात, ल्हान ल्हान भुरग्यां, शाळें वचपी भुरग्यां, स्कुला वचपी भुरग्यां। तेंचें मुख्य कारण म्हळ्यार तांकां समज स्कुलांतल्यान कितें असायनमेंट दिलो जाल्यार तांकां हांगा येवन 2 किलोमिटर हांगच्यान गांव आसा थंयच्यान चलत तडाव काडून तांकां येवपाक पडटा, आनी हांगा तेंचो येवन जो अभ्यास दिता असायनमेंट दिता ते तांकां कंप्लीट करपाक पडटा। ताका लागून कितें त्रास जाता वेल्ले गांवांक? म्हणल्यार आमकां गांवांत नेटवर्क मेळना, खंयचोच मेळना, सकयल घरा कडेन खंयचोच मेळना। ताका लागून आमकां एक 2 किलोमिटर समज परत रिटर्न वयरपा पडटा। येतो म्हणल्यार कितें हांगा अशी बरी प्लेस अशी ना, रान जाता, रातची बी कितें जाता मातसो प्रॉब्लेम जाता हेजे लागून बी। आतां भुरग्यां ते पयला आमी ती शिकपा येतात, सो तेंचे कितें परिणाम जाता हेचो? कारण गांवां रेंज मेळना, तांकां हांगा येवपा पडटा, ते हेचे त्रास कशे आहा, कितें करता हे भुरगीं? म्हणल्यार तेन्ना लास्ट इयर जेन्ना मोबायलार शिकपा तेन्ना तेंच्यांनी फकत हांगा येवन ते शिकली खंय भुरगीं नेटवर्का लागून। घरा कडेन काय नेटवर्क कसलोच मेळना, तांच्यान कितें
डावनलोडिंग करपाक हांगाच्यान करताली मागीर घरान शिकता नाल्यार हांगा शिकताली येवन भुरग्यां सो आतां पयला की तुमी खोपय बांदलेली आसली हांगा बसपा लागून ती कित्याक कशें बांदली कितें चिंतून बांदलेली ती म्हणल्यार हांगा आतां केन्ना रातचो असो कोण नेटवर्क आसना हांगा दिसान बी आतां भुरगीं आसतालीं हांगा चडशीं शिकपा लागून त्या टायमार आनी चुकून कोण आतां भुरगीं आतां संडे नाल्यार आयतारचेच भुरगीं आसता व्हडलेशे म्हणटा ते नाल्यार चडशे हांगा भुरग्यांक लागून नेटवर्का लागून खूब भुरग्यांनी बांदलेली त्यो पेरंट्सान तेंगेल्या शिकपा लागून आनी पावसा कशें जाता मागीर पावसांत आमी अशें हांगा सत्री ना रेनकोट घेवन तशीच आमकां 2 किलोमिटर चलत येवपा पडटा चडाव काडून आनी आमकां स्कुला असायनमेंट बी दिल्यार हांगा स्कुलाच्यान येवन हांगा येवपा पडटा आनी आतां कोण बरें ना एम्ब्युलन्सी फोन करता म्हणल्यार हांगा येवपा पडटा लायट बी नाल्यार हांगा येवपा पडटा कोणाक फोन करपा बी जाल्यार सामको बेजार येता आनी अभ्यासाचे परिणाम जाता हेका लागून ना आमकां अभ्यासाक कितें दिलें जाल्यार हांगा येवपा पडटा रेंजीर ओके आनी आतां तुमी येयले आतां रातचे बी कितें जालें जाल्यार कितें करता मागीर तुमी रातचे बी हांगाच येवपा पडटा ते बी रातचे कोणाक घेवन येवपा पडटा गाडी घेवन मागीर सरकारा कडेन कितें मागता तुमी आमी सरकारा कडेन बेगीन मागता की आमकां टावर जायो कितलीं वर्सां जालीं तुमी अशीच बसोन हांगा अभ्यास करता या असायनमेंट करता भरपूर वर्स जालीं आमकां हांगाच येवपा पडटा आमकां अजून कोण सरकारान टावर बांदून दिवूच ना आमचो पयलो इफेक्ट म्हणल्यार आमचेर सदांच खंयची एमर्जन्सी केस आसता म्हणल्यार फॉर एग्जाम्पल आमी म्हणूं शकता कितें जी बायल आतां आसता म्हणल्यार प्रेग्नंट आसता ती 9 म्हयन्याच्या नंतर तेजी डिलिव्हरी जाता तशेंच म्हणल्यार आमकां इफ सपोज मेन म्हणल्यार आतां थोड्या कडेन गाडी आसपाना मेन म्हणल्यार आमकां एम्ब्युलन्स जाय आसता म्हणल्यार आमकां फोन करतलो जाल्यार एटलिस्ट आमकां 5 किलोमिटर पयस आसा म्हणल्यार वचून कॉल करपाचें तेका लागून इफेक्ट पडटा मेन एम्ब्युलन्स आपयतलो जाल्यार सुद्दां तांकां हाये जाग्यार येवन तांकां 108 कॉल करपाक पडटा आनी ते बी रेंज आसल्यार कॉल लागता नाल्यार तो पेशंट थंय आसा थंयच मरोन वचपाचो तशेंच हे भुरग्यांक समज कितेंय बाकीची कामां करपाक जाय जाल्यार हांगा येवपाक जाय तशेंच लायट गेली गांवाक जाल्यार हांगाच येवन फोन करपाक जाय लायटी मॅनाक अशें हे लोक खंय तरी त्रास काडटा हे कितलींशींच वर्सां जालीं हे लोक टवराक लागून डिमांड करता आमकां एक टवर बांदात कारण हो जो गांव आसा एकदम सारको बाँड्रीचेर आसा गोंयच्या आनी ते कारणान हांगा येवप वचप जायना लोकांचें आनी रानांतल्यान येवप वचप आसता आतां तुमी पळोवंक शकता हे जाग्यार येवपाक सारकें रान आसा आनी हांगा गोयरेडे तशें बाकीचीं जनावरां आसा तीं सतत येत वसत रावतात आनी खंय तरी रातचे येयले कडेन तेंचेर हमलोय जावंक शकता त्या जनावरांचो त्या खातीर त्या लोकांची मागणी आसा सरकारा कडेन की जाता तितले बेगीन ह्या गांवांक टवर हाडचो जेणे तेंची ही सदांची जी प्रॉब्लेम आसा ही सॉल्व जातली हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरेश सत्तरकर सांगे कुडचोडेच्या रस्त्यार एका भिरांकूल अपसगान एक आवय माकोड आनी माकडाचे पील मेले काडीच मोवाड करपी ही गोडणी जालेली पळोवन पर्यान ती जानवरां उरल्यांत वो मेल्यांत ती पळोवंक कोणूच थांबूंक ना तो वाठार आपणाच्या ताब्याक आले ना पूण उगे वाठारान पडटा म्हूण सांगेचे नगरपालिकेन सांगले सद्याक ती मेलेली जानवरां रस्त्या कुशीक कुसतात हेराल्ड टीव्हीच्या रिपोर्टरान फोन कोत्तोच शेवटी ताका रस्त्यावेली कुशीक काडली If you believe Charles Darwin's theory of evolution, monkeys are believed to be ancestors of human beings. But the monkeys living in the Sangye Kurchare area have to decide which area to die, because if they die in between the jurisdiction of Sangye Municipal Council and the Uge Village Panchayat, their carcasses will not be given a decent burial. आतां तुमी पळयता हो रस्तो जो आसा हो दांडे टू कुर्चड्यार वचपाचो रस्तो आसा आनी ह्या रस्त्यार एक माकडीन आनी तिचो ल्हान जे रस्त्यार मृत पडलेले आसा तांकां कोण तरी गाडी मारून गेल्ले आसा आनी तांकां मुयो खाता तशें सायडीन पडलेले आसा सगळें रगत पडलेलें आसा आतां होच मनीस कोणी आहलेलो जाल्यार हांगा कितलेशेच लोक एकठांय जाता आसलेले एम्ब्युलन्स येता आसलेली मागीर आनी सगळे पोलीस येता आसलेले इन्क्वायरी करपाक पूण हे एक जनावर म्हूण हांकां कोण पळयना तांकां तेंच्या हालार सोडून दिल्ले आसात ते हळू कुत्रे खातले Both the civic bodies washed their hands of this mother-baby tragedy. It is only when Herald TV reporter called the Ugem Panchayat that the carcasses were disposed of.
आतां हांकां पळोवपाक रावले काही लोक रावले तेणी म्युन्सिपाल्टीक फोन केलो जे काडपी आसा ते म्हणटात की तांकां ही एरिया लागना म्युन्सिपाल्टी पंचायती पडटा सो पंचायतीन खंय तरी करपाचें पूण हांगच्यान पंचायत जी पळोवपाक गेली जाल्यार 12-13 किलोमिटर आसा ते इतले काडटा म्हणून खंय तरी हांकां कुत्रे खावन सगळे नाश करून उडयतले सो हें एक मनीसपण आमकां हांगा अशें पळोवपाक मेळटा आतां ही जनावर म्हणून हाका अशें रस्त्यार सोडलां हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरी सतरकर गांवचो आदलो पंच जुझिनो डिकोस्टा गांवांतल्या खेळपाच्या मैदानार एक्सकॅव्हेटर घेवन मोदीच कोंडूंक लागलो तेन्ना त्या वाठारांतले तरणाटे तो एकठांय जाले आनी वातावरण बरेंच तापलें. तो म्हणटा ती जमीन आपणाची पूण ती जमीन आमदाराची आनी त्या मैदानार आपूण खूब वर्सां खेळटात म्हूण तरणाटे सांगतात. डिकोस्टाच्या पुतान एका तरणाट्याक लोकोवन उडयलो तेन्ना परिस्थिती आनिकूय कोर तापली. अशा वेळार केपेंच्या पुलीस स्टेशना वेले पुलीस त्या जाग्यार आयले आनी दोनूय जोम्यांक पुलीस स्टेशनार आपोवन व्हेले. त्या उपरांत कितें घडलें तें आयकात. आयज 3 सुमार आमगे एकटो भुरगो येयल्लो भुरगो म्हळ्यार एक एज आमगे मशीन मारपा तेका हांगा हो जो भाडकार दुसरो लागता तेणी तेका चल म्हण सांगलें हांगा मशीन मारनाका आपणा म्हण सांगलें. मागीर परतून 5 सुमार सगळे भुरगे येयले हांगा ग्रावंड मार्किंग कित्याक आमगे आयतारा टुर्नामेंट आसा. मागीर हो जो सायडी भाडकार आसा तेणी शेवाळ हाडले आनी हांगा कितल्यान 8 मरे 7:30 सुमार खोडले आख्खो ग्रावंड आमी खोडलो. तेका लागून पुलिसां आपयल्लो कंप्लेन दिवपाक. एक्चुअली हो ग्रावंड तेका लागना तेगे शीम आसा फुडें आनी 500 मिटर फुडें आसा आनी हेजे पयलीं तेका इन्फॉर्म केल्ले आमी त्या भाडकारा जुजीन डिकोस्ता तेका आमी इन्फॉर्म केल्ले की तुगे जागा आमकां इल्लो पडटा आमी भुरगे खेळटा म्हणून. सो तेन्ना तो येयलो आनी तो इश्यू करपाक लागलो आमचे कडेन झगडपाक लागलो आनी तो म्हणपाक लागलो आमकां रातचे मारपाक लागलेत म्हणून. आमी रातचे मारूंक लागना आमी 3:30 मारपाक लागले. सो आमी मातशें कंप्लीट करता म्हणल्यार आमकां लेट जालो. सो तेणी आमकां येवन आडयले आनी मागीर तेणें JCP आपयलें ग्रावंड कसलो आनी मागीर तो आमगे इश्यू जालो. त्या भुरग्या तेणें मातशें आंगारूय गेलो तेन्ना आमगे इश्यू जालो आनी आमी पुलीस स्टेशनार पावले. गरज जाल्यार म्हगे ते सुवातेक 5 जाण मोटरसायकल उजवाड घेवन ती मेस्तान कटर घेवन कट करताय लॉन सगळे कट करताय तोंड. हांवें गेलें ग्रावंड हांवें जाल्यार बाबा कितें करताय तुमी आमकां खेळपा जाय ताका लागून आमी कट करताय. कोणाक सांगलां ना कोणाक सांगपा नाका म्हणपा लागलो. तुगे कितें जातें कर म्हणपा लागलो. जातें कर म्हणटा हांवें कितें केलें म्हगे फुड्यांक मेशीन आहा थिंगा हांवें म्हगे प्रॉपर्टी तो ट्रेंच मारलो. इतलें आनी कांय ना. हांवें तांकां सांगलें सगलें आमगे घेयलो सुवात तुमी राती कित्याक काम करताय तुमी दिसार येवन काम कराय नाल्यार आमगे सुवात जाल्यार आमकां सांगपा जाय आसलें. आतां भाडकार सगळें सेपरेट आहाय हांव सेपरेट आहा तुमी राती फोर्सान कित्याक करताय काय म्हण. तो पर्यंत जे तेणी खणून दवरला आतां जे ट्रेंच मारला ती आतांच्या आतां पुरोवपा लायला आनी PSIन तेका आतां सांगलें आसा की ते पुलीस रोबोट घेवन ती तेगे JCB हाडून ती आतां ट्रेंच पुरयतले आमी. आनी हो आमगे पयलीं डिमांड आसलो थंय बी डिमांड आसलो आनी तेणी आतां तो आपूण करता म्हूण सांगला करता म्हळ्यार आमी रावतले. पूण दुजीन हेजोय दावो आसा की खंय तरी तो ग्रावंड आसा तो तेजी जमीन आसा तो आपणा कडेन सगळे पेपर आसा म्हणटा. आतां हे खातीर मॅटर जेन्ना सर्वे जातली तेन्नाच उघड जातले कोण खरान कोण फोडटे. हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरी सतरकर. ताच्या वाठारांत कायद्या आड जमनीचें रुपांतर करतात ताचे आड मोर्जीच्या लोकांक कोर्ट ताळो उबारलो. थंयचो लोक सांगता त्या प्रमाणे मोर्जीच्या सरपंचान जमीन लुटप्यांक NOC दिल्या ताका लागून त्या गांवचो लोक भाजीपालो रोयतालो तो आख्खो दोंगर सोंपयला आनी लोकांची येवपाची वचपाची वाट बंद केल्या. कायद्या आड जमनीचें रुपांतर करूंक जाचो आत आसा ताचे आड कोर उपाय घेवंक मोर्जीच्या लोकांन मंत्र्यांक अधिकाऱ्यांक आनी पंचायतीच्या वांगड्यांक विनंती केल्या. जमीन ही हडप केल्ली आसा आनी जे प्रॉपर्टीन जर आमी वयतलो जाल्यार आमकां ते वचांक दिनात. इतकी वर्सां केस चलता 14 वर्सां जाली तेचेर कोणीच हें करूंक ना काम बंद आसला. आनी काल जो सरपंच जालो हेणी NOC दिली आनी त्यांनी काम स्टार्ट केला. सगळा फोडून घालून त्यांनी विल्हेवाट लायली जमनीची. अख्खो डोंगर फोडलेलो आहा. त्या वक्ता हेचेर गव्हर्मेंटान आनी आमच्या आमदारान लक्ष घालून तसोच प्रमोद सावंतान भितर लक्ष घालून ह्या गरिबांक आमकां न्याय दिवचो इतकेच हेंचे कडेन मागता. आनी ती जी गेट घातलेली ती गेट काढून उडोवची इतकेच मागता. सरकारान बेगीच्या बेगी काढून उडोवप. ते गेटीचेर कॅमेरे लायले आसात फोटो काडटात आनी आमचे केसी करतात. हायकोर्टाक वयता आनी खंय वयता तेन्ना आमी कितें करचें. गव्हर्मेंटा शिवाय आमकां खंय आनी आसरो ना. हो म्हाजो प्रश्न भौसाचो आहा. भौसाचो आहा म्हणटुनी म्हाज्या ह्या चतुर्शिमेचे हे 4 मानकारी जे आहात थोल्ल्या वाडा वयलो सावनियांतलो त्याच प्रमाणे सिद्धापीर आनी आत म्हाजी सटी आई
ह्या गांवाची राखणदारी. पण थोड्या वाडा वयलो जो आहा तो मांद्र्याचो आनी मोरजेचो राखणदार. आज त्या राखणदारा कडेन जर वयतलो जाल्यार आमकां पंचायतन देवस्थानाचो जो काय मान आहा तो मान घेवन आमकां त्या थंय वचचा पडटा. आज पस्कुरांक तो तरल आसूं, म्हार आसूं किंवा कोणें आसूं, पण आमकां दोगांयक वचान थंय गाराणा घालुचा पडटा, तरलाक आनी आमकां. तर तुमच्या कडेन आज जो प्रश्न मांडटय मी, आज जी जमीन आहा ती जमीन आज ही लेकरांची. त्या जमनीसून आमकां वचांक वाट आसली धाकटी आनी त्या वाटेन आमी थोड्या वाडा कडेन वचा आसलो. तर आज ती वाटय बंद केली आणि त्याच प्रमाणे त्या वाटेन रस्तो करून आज आमकां त्या वाटेन वचांक दिनन ना. तर आज ताका गेट घातलेली आहा. गेटीर गेल्या नंतर ते वॉचमॅन आहा ते तुमकां भितर वचपाक रायट ना, आणखी काय ना, खूप काय बडबडटा, फोटो काडटात आणि फोटो काडटात आणि केसी करतात. हायकोर्टाक तर आज पूर्णपणे तुमकां मागणा मागते मी, आज जा काय आहा ह्या आमच्या बारीक लोकांचेर जो काय हो शेय दवरलेलो आहा काय तो शेय पूर्णपणान मोकळो जावंक जावो म्हणून आमी ह्या सगळ्यां केल्लो आहा. आणि त्याच्या आमदारान मांद्रे मतदारसंघाच्या आमदारान आणि डॉक्टर प्रमोद सावंतान आमकां न्याय मेळोवन दिवचो असो त्यांच्यानी आश्वासन दिली ती पुरी करची अशी तुमच्याकडे मागणी मागता आणि माझे 4 शब्द सोपयता. क्लब आनी वॉल्डन संगीत वाजयतात ताचे आड वातीचे पुरसांव काडून निषेध चालू दवरपाची सांगणे पोरमोणे ती निषेध मारून वेतोच मोदयान रातीक वॉल्डन संगीत वाजोवप परत सुरू करतात. निषेध मारपी त्या जाग्यार आसतना वॉल्डन संगीत वाजोवपाचे बंद दवरतात आनी ती थंयसरली कोडसोतोच कायद्याची बेपर्वा करून रोखडेच परत वाजोवंक सुरू करतात. रातभर संगीत वाजोवंक पंचायती ह्या नायट क्लबाक परवानगी दितात तातूंत पंचायतीची भूमिका विशीं ह्या लोकांन प्रश्न केला. See, firstly, we have realized that looking at whatever has happened yesterday, we are going to call 112 and we are going to tell the police that this has no licenses. The Sarpanch has told us. The result, I don't think anything is going to happen. Max to max, even if we call for loud noise, they will take some equipment, some small player, something, and they will go. Our plan is to see that they understand. Now, even if I hold up my phone, okay, just even if I'm not talking, the decibel, even with one car passing by, I don't know if you all can read this, okay, it is definitely not, this won't zoom, I'm sorry, this is live, okay, yes. It is around, see, even when I'm talking, 77. It is going to 77, 69, and we have different meters over here. So the people need to understand that even when you talk, now even I'm talking like this, it's going to reach to a higher level. So all these authorities saying that there is no noise have not provided us with a single meter reading that okay, you all, there is no noise here because we have monitored at this specific time. For that we are pleading with the government to make the noise monitoring stations mandatory, and that is what is our goal, to make the noise monitoring stations, because every time we come here this will happen. Today is one day since Diaz has started in December last year, that is one of the quietest. Otherwise this road would not, if we can pass on a image and a video to the media how this road will be at 2 o'clock and 3 o'clock, okay, and then we will share it, and then you all can see the mockery that is happening of this system in place. साउंड पोल्युशन प्रॉब्लेम जाता, तुमकां आवाज येता हय, परमिशन दिता थ्रू पंचायत, ओके, फर्स्ट पुलीस आर नॉट गिविंग, ओके, सो पंच मेंबर जो तुमचो स्थानिक आसा ताका सगळी खबर आसता पयलीं, सारकें, ओके, जेन्ना ते दिता बार एंड रेस्टॉरंट म्हणून, पूण तेतून जेन्ना इलिगलिटी चलता आतां तेजेर बरयला द नायट क्लब एंड ऑल, सो हे तुमचे पंच स्थानिक मेंबराक सरपंचाक खबर आसता, सो वाय पंचायत राव प्रश्न क्लियर करता, सो वाय पंचायत रिवोक कित्याक करिना. एक प्रश्न म्हाजो पयलो आसा, तुमी मागीर वयतात आनी कंप्लेनी करतात कोणाक, पुलिसांक, पुलीस कितें करतले थंय वचून, कित्याक पुलीस म्हणटले परमिशन कोण दिता, पंचायत दिता, सो तुमचो पयलो प्रश्न पंचायत कितें विचारपाचो न्हू, ऑल द टायम व्हॉट पुलीस वील डू, टेल मी. Yes, we have an RC, we have everything given ready. RTI to the panchayat, and today morning also I spoke to our Sarpanch. I had called him here. I said we will have a march, please come. And I told him, and he assured me that he will try to revoke their licenses. He assured me that verbally, when I spoke to him this morning.
every last Gram Sabha also we spoke about this issue to him. पेदरबाब हो प्रश्न आतां let me हो add प्रश्न to- तुमकां आसा आतां तुमी स्थानीक पंच मेंबर न्हू कितें तुमी आतां कितें पावल फुडें उखलतले आतां लोक पळय सदां तुमच्याच वाड्या वयलो लोक सगळो रस्त्यार येता तुमी पळयला की तुमचे वोटर कशे त्रासान आसा पळय ते तुमी कितें स्टेप घेतले इन फ्युचर हे स्टॉप बंद करपा खातीर आतां पळय आतां ते कितें म्हणटात आमची की तेणी आरटीआय घातले बरें की हांकां लायसन दिलां पळय ते तुमकां कॉपी दियात बार आहा रेस्टॉरंट आहा क्लब आहा आनी कितें आहा ओके हय तांकां म्युजीक प्ले करपाक व्हडल्यान तांकां डेप्युटी कलेक्टर ताका लायसन दिलां 10 PM ते डेप्युटी बिकॉज सावंड आमी खंयचे कितें करता ओन्ली बार रेस्टॉरंट ते नेवर गिव लायसन फॉर द म्युजीक टू प्ले म्युजीक गिव डेप्युटी कलेक्टर अप टू 10 PM ती सुपर स्टोरी ते आतां आपूण प्ले करता हांव कितें म्हणटा इट शूड बी अ लिसनींग प्लेजर सब म्युजीक आमी दोगां आमी उलयता उलयता हॅपी गो हांगा तशें ना मागीर सरपंचाची त्यांचं जी उतर आसली पळय पुलीस स्टेशनाचेर आमी बारान रेस्टॉरंट लायसन दिता फुडें जे कितें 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 भितर कितें करतात पळय ते तेजेर आमी कितें म्हणून करतले हो प्रश्न सुटेबल आसा इट्स दिवंक ना दिलेली पंचायतीन दिलेले आसा या गांववाडीच्या लोकांनी घातलेली आरटीआय घातलेली अजून बसून मेळोंक ना 6 म्हयने क्रॉस जावन जाले आतां कोण ऑथॉरिटी इज नॉट फंक्शनिंग दिस इज वॉट वी कॅन से आनी कितें म्हणूंक जाता फुल्ली एनओसी दिला कितें दिला कितले मागलेले अजून दिवंक ना तेणी This is something totally even you cannot think about, yeah? How long he wants us to RTIs fight? take 6 months. 30 days, man. Only 30 30 days. And we are not getting an answer for the past 6 months. What is this government up to? What are these all hand in glove people up to? Are they only for themselves, filling their pockets? Are they thinking of the next generation? Are they thinking of our people around? Where is Anjuna going to be? What are we going to see the future of Goa? Is anybody responsible for it? Answerable to this question? Right from the CM to whoever. This is not right. It's a democracy. Is there democracy here? Celebrated Independence Day. Do we have any independence? Are we independent here? So what is all this? This is just hangama. It's a mockery of the entire constitution. Right. MLA just comes and gives a talk, okay, she assures and then she goes off. Back again, same thing. Why she is coming and giving her assurance, I don't understand when she cannot implement it. Please, I'm telling her through the media, if she cannot implement, don't come to Anjuna to give any assurance to our people. The march we will fight till we get justice. Till the noise pollution stops in Anjuna. Not only this ward or that ward, all over full of Anjuna. We want peace in Anjuna. We want a peaceful people who comes and enjoys the nature and and go back and remember the good memories of Goa. Not only drinks and drugs and this thing.
नांव असतो तियात्रीस जॉन क्लारो आयतारा दीस ह्या संवसाराक अंतरलो. पुर्तुगेज कॉलवॉन 23 वर्सां आनी तांबडी माती अशा साबार तियात्रां उद्देशी ताणें कोंकणी माचयेक बरेंच योगदान दिलोलें. केपेंचो जॉन क्लारो तियात्र बरोवपी, दिग्दोसपी आनी कलाकार आसलो. फुडें आयकात. John Claro, a celebrated and renowned theatrist, passed away on Sunday. John Claro Fernandes, born João Claro Fernandes on 5th December 1930 in Cotombe, Cape, Goa, then part of Portuguese India, was a towering figure in the world of theatre. John Claro made his debut as a playwright on 25th December 1953 with the theatre Camel Bottler. In recognition of his contributions, he was honored with the Goa State Cultural Award in 1992-93 and Lifetime Contribution to Theatre Award in December 2011. जॉन क्लारो फेर्नांदीस आयज सकाळीं ह्या संवसाराक ओंतरले तें आयकून आमी खूब दुखेस्त जाल्या. He was highly respected an influential figure in the world of theatre. We, Mil Mel Nel, the trio with a difference, have taken part in his theatre, Portuguese Colvont. तशेंच आमी 23 वर्सां निर्मितीसून ह्या तियात्रांनी आमी वांटेकार जाल्या. ताणें तियात्राची हिस्ट्री सोदून काडूंक ताचें खूब हात बोट आसा. May his soul rest in peace and may his contribution continue to inspire and enrich the world of theatre. देवान ताका सोर्गीचें सूख फावो करूं. बोर्दा सेंट जोकी पेट्रॉन साताची परब बोक्तीन आनी गडगडान केली. हे परबे निमितान साबार मिसा समोर उमली. तातूंतल्या व्हडल्या मिसाक गोंय आनी दामांचो आदारी बिशप डॉक्टर सिमाओ पी फेर्नांदीस हाजीर आसलो. On Sunday, the feast of Saint Joachim, the patron saint, was observed with great zeal and enthusiasm at Borda. Devotees thronged to the church to seek blessings of Saint Joachim. The feast mass was also graced by Father Amandio Valadas, parish priest of Holy Spirit Church Margao, Father Simon Dicunha, chaplain of Borda, along with Father Jovial and other priests and nuns who participated in the solemn event. Inacio for Herald. आयच्या कोब्रापुत्रान इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही कोब्रापुत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदी कोब्रा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.